की सध्या आम्ही असा आताफोड मोयडे हांगासर आमकां अशें कळून येयलें की आताफोड मोयडे हांगासर एक मनीस ज्याचें नांव जावन आसा कॅनेडी डिसा हो रावपी मोयडेचो 50-55 वर्साचो हो मनीस ह्याने स्वताचो जीव एका बायन उडकी मारून सोंपयलेलो आसा। ही गोष्ट जेन्ना हांगासरले पंच मेंबर व हांगासरले जे नेबर्स आसा तांकां कळलें त्यांच्यानी तुरंत म्हापसा फायरीक फोन मारलो व तशेंच म्हापसा पुलीस स्टेशनाक फोन मारलो आनी म्हापसा पुलीस व तशेंच म्हापसा फायर टीम रोखडीच घटनास्थळी पावली आनी ताका त्या बायतल्यान काडपाचो सध्या त्यांचो प्रयत्न हांगासर चालू आसा। ह्या केसी फाटल्यान जितली आमकां अपडेट मेळटली तितली अपडेट आमी सदांच तुमचे मेरेन पावत रावतले। पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे मोयड्याच्यान। आतांच आमकां कळ्ळें की कॅनेडी डिसा बायन उडकी मारली आनी घरा कोण नाहलो आनी आतां फायर ब्रिगेड आयला आनी कितल्यांक मॅडम जालें? आतां few minutes before. Yeah. Any reason? No, we don't know the reason. His wife and daughter is in Mumbai. They are informed now. तर एक अर्धवर पयली इन्फॉर्मेशन येयलें की बांय उडकी मारल्या मागीर फायर ब्रिगेड आयली पुलीस आयल्या रिपोर्ट तुमी सगळे आयले पूण एक्झॅक्ट केन्ना मारली ती कळूंक ना की बॉडी आतां बांय दिसची पडटा अजुनूय काडूंक ना फायर ब्रिगेड ट्राय करता काडपाक आतां मोस्टली आतां काडटा थोड्या टायमान तेजी बायल भुरगीं बॉम्बे आहात सध्या तो एकटोच आसलो घरा आनी घर पिशा सगळे लॉक आहा तेजे आनी तो बांय बॉडी दुसरे घराच्या देगेच्याक ताका कळ्ळें की बांय बॉडी आहा इन्फॉर्म केलें सगळें आतां कितें फायर ब्रिगेड कितें आयलें आतां फायर ब्रिगेड जालें अर्देवर फायर ब्रिगेड ते ट्राय करतात काडपाक पूण कितें रिजन कळ्ळें घरान कितें झगडी बीन जाताली ओपी जातालो लायक दॅट समथींग एकटोच आसलो तो घरान आतां सध्या तो एकटो आसलो बायल भुरगीं बॉम्बे आसली तेजी ताका एक्झॅक्ट रिजनूय काय ते कळोंक ना कित्याक लागून जालें कितें केलें हांव घरा कडेन आसलो मातशें कितें काम करतालो ते लोकांचें म्हजें डेली काम आसता तें इतल्यान म्हाका फोन येयलो शेल्डन लोबो म्हणून आमच्या वाड्यालो की तेजो नेबर एक कॅनेडी डिसा तो घरान एक दिसांनी एकटो रावतालो तो घरान बायल चेडू आनी तो रावता आनी तेची बायल आनी चेडू ह्या दिसांनी तेच्या गांवांक गेल्ली गांवांक म्हणल्यार गुजरात म्हाका दिसता आनी ती कितें तरी ट्रिटमेंटाक आपणाची थंय गेल्लो आनी घरान हो एकटो आसलो इतल्यान म्हाका हेणें कॉल केलो आयज की तो बांयत आसा बांयन तेणें उडकी मारल्या म्हणून आनी ताका विचारलें केन्ना मारल्या तो म्हणलो आयजूच पळयला म्हणून सकाळीं इतल्यान हांवें इमिजिएटली ताका पुलिसेक कॉल केलो फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो 112 कॉल केलो आनी तेची भयणीक आनी तेची फॅमिलीक कॉल केलो सो तो भयण तेची येता भयण वाटेक आहा आनी फॅमिली तेची गांवांक आसा सो हांगा आतां फायर आनी पुलीस पावले फायर पावली इमिजिएटली आनी पुलीस पावली There he got hers, he got. As is the old number 522. 575. See the body.